तुमकां हांगा माय मोगाचो येवकार दिता। आजचे ह्या प्रोग्राम म्हणजे तो जावन आसा फ्री नोटबुक डिस्ट्रीब्यूशन सेरेमनी, an initiative by Sagar Prabhu Lavande, proprietor of Sagar Varta Media, in the association with Shri Rajesh Vaikund Dabolkar, social worker, ह्यांच्या तर्फे आयजो प्रोग्राम ऑर्गनायज केलेलो आसा शांतदुर्गा टेम्पल प्रमायसेस। शिक्षण म्हळ्यार आधुनिक जिविताचो एक महत्वाचो भाग जावन आसा। शिक्षणाक लागून प्रत्येक मनीस आपल्या कुटुंबा खातीर, समाजा खातीर तशेंच आपल्या देशा खातीर आपले कर्तव्य म्हणून पाळटा। शिक्षणाचे लागपी बुद्धी आमकां श्री देव गणपतीचे कृपेन तशेंच कला, वाणी आनी विद्या आमकां माता सरस्वतीची कृपेन आत्मसात जाता। ह्या शिक्षणाक लागपी महत्वाची वस्तू म्हळ्यार पुस्तकां। सो म्हणूनच आयज आमी हो प्रोग्राम ठरयिल्लो आसा आमच्या ह्या भुरग्यांक त्यांच्या शिक्षणाक एक आधार जावचो म्हणून हे पुस्तक वाटपाचे कार्यावळ सुरू। सो आजचे आमचे गेस्ट जावन आसा आमचो चीफ गेस्ट श्री राजेश वैकुंठ दाबोलकर सर। तुमकां वेलकम करता, मातशें येवन तुमचे मस्कार घेवची। तशेंच हांव मागता चंद्रकांत चोडणकर सर हांकां तेंचेर येवचे, राजेंद्र कोरगांवकर सर, पांडुरंग मटकर सर आणि प्रसाद शिरोडकर सर पंच मेंबर। तशेंच मागता कमलाकांत हुमरसकर सरांक तुमी वचून बसका घेवची। आता हांव मागता श्री सागर प्रभू लवंदे ताच्या कडेन की ताणें आमकां आजच्या ह्या कार्यक्रमाची थोडीशी म्हायती दिवची। नमस्कार। श्री शांतादुर्गा देवीक नमन करून, आमच्या सांत कोसाक नमन करून आयच्या ह्या फ्री नोटबुक डिस्ट्रीब्यूशन सेरेमनी हांगा हाजीर आसा आमचो सोशल वर्कर आनी डावन टू अर्थ पर्सनॅलिटी राजेश भाई, सोशल वर्कर आनी कोळंबूचो एवरग्रीन हिरो जांकां आमी वळखता तो मतलब राजेंद्र कोरगांवकर भाई, देवस्थानचो अध्यक्ष दादा श्री बाबळेश्वर देवस्थानचो अध्यक्ष सानू आणि सिनियर जर्नलिस्ट सौमित्र अमलासकर सर। अशें म्हणटा की एड्युकेशन इज द मोस्ट पावरफुल वेपन वीच यू कॅन यूज टू चेंज द वर्ल्ड। एड्युकेशन आसला जाल्यार तूं सोसायटीन आमी जगपाक शकता। गेली 10 वर्सां सतत त्याच पेडणे टू काणकोण आनी गोंयचे भायर कुदाळ, मालवण सारक्या ह्या गांवांनी वचून आयचो प्रमुख पावणे राजेश दाबोलकर हो सगळ्या कडेन नोटबुक वाटता गेल्या 10 वर्सां। आमचो CM म्हणटा भिवपाची गरज ना म्हणून, पूण राजेश दाबोलकर म्हणटा प्रत्येक भुरग्याक शिकपाची गरज आसा आनी त्याच खातीर राजेश दाबोलकर तुमी सगळ्यांनी ताका एपॉलॉजी सगळ्यांनी क्लॅप मारचे अशें तुमचें मागता। परत एकदां तुमकां सगळ्यांक तुमी हांगा जमले म्हणून तुमकां येवकार करता। थँक्यू। देव बरें करूं सागर। आता आमी कार्यक्रमाची सुरवात करूया। तुम्ही पळयलात आसतले प्रत्येक इव्हेंट, प्रत्येक कार्यक्रमात आम्ही दीप प्रज्वलित करून दिवली पेटवून आम्ही कार्यक्रमाची सुरवात करता। पण आता हांगा एक वेगळी प्रथा स्टार्ट जातली। आता आम्ही हांगा एक वृक्ष दवरल्ले आसा, एक प्लांट दवरल्ले आसा, तेका हांव मागता आमचे चीफ गेस्ट आनी गेस्टांनी मेळून तेका उदक दिवन एक हायची कार्यक्रमाची सुरवात करची। येस प्लीज। हे झाड जावन आसा जे आमी झाड आता वृक्षरोपण केला ते आमी ह्या शांतदुर्गा टेम्पलच्या परिसरात तेका आमी रोयतले आणि ही
हीच अपेक्षा की ज्याची ती फुला फुलटली ती देवीक आम्ही अर्पण करतली. आम्हाला सगळे मान्यवरांना आपली बसका घेवची. आता हांव मागता सागर लवंदेकर की त्याने आयच्या आमच्या चीफ गेस्टाक फ्लावर पॉट दिवन तांचे स्वीकार तांकां वेलकम करचें. तशेंच हांव मागता आयचे राजेंद्र कोरगांवकर सराक तांकांय बुके दिवन त्यांचे स्वागत करचे. तसेच प्रेसिडेंट ऑफ बाबरेश्वर देवस्थान श्री चंद्रकांत चोडणकर हांकांय दिवन मुखार. तसेच शांतदुर्गा संस्थानचे प्रेसिडेंट पांडुरंग दादा माटकर हांकांय आमी स्वागत करतात. तशेंच कमलाकांत हुमरसकर हे आमचे टीम मेंबर आसा तांकांय आमी स्वागत करता. आता हांव मागता श्री चंद्रकांत चोडणकर सरा कडेन की त्यांच्यांनी आयच्या ह्या कार्यक्रमा विशीं थोडक्यान 2 उतरां सांगची. श्री देवी शांतारुगेक आनी महाबळेश्वरांतलो फोन करून आयज आमकां चड खोशी भोगता आनी आमचो मित्र एक राजेश दाबोळकार म्हणलेले जो गोंया भागांत भुरग्यां खातीर बरें कार्य करता. आज तेणी एक सोपाडो उगडला की भुरगीं कोणूच शिकता तांच्या कित्याक कमी पडचे न्हू म्हणून ताका लागून ताणें बरें पावला. हांव ताचें अभिनंदन करता. हांवें बरें फुडें काम करचें हांवें ताच्या देवा कडेन मागता. थँक्यू. देव बरें करूं. आता हांव मागता श्री राजेंद्र कोरगांवकर सराक की तांच्यांनी आपली 2 उतरां मारली. श्री देवी शांतादुर्गा तशेंच म्हाज्या उठ्या कुशीक आसा सांतपुराचे कपेल तांकां नमन करून हांव म्हाजे 2 शब्द उलोवपाचो प्रयत्न करता. आयजो जो प्रोग्राम आसा ह्या प्रोग्रामाचें खास वैशिश्ट्य म्हणजे म्हाजो मित्र ताका हांव जवळ जवळ 30 ते 35 वर्सांनी वळखता. आमचे मोठी केन्ना केन्ना मेळप जाता, केन्ना केन्ना आमी एकामेकाक मोबायलाचेर मेळटा. आयज तो म्हाका प्रत्यक्षात मेळ्ळा खूब वर्सां आनी तेचे जर कितें सोशल वर्क आसा हांव जाणा. तो वेऱ्या गांवांतलो एक सुपुत्र गेली 10 वर्सां तो अशे भुरग्यांक कादेर म्हणटा पळय नोटबूक तो सगळ्यांक दिवपाचो प्रयत्न करता. आनी तेंच्या गांवांत जर पंचायत चुकता जावं कोणी आमदार चुकता जाल्यार ताका माफी दिता म्हाका तुमी आनी चुकल्यात हें सारकें म्हणून असो धडाधडीचो एक सोशल वर्कर. आनी आमचो बाप सागर बाब आनी देवस्थानचे अध्यक्ष मडकर आनी बाबेश्वर देवस्थानचे अध्यक्ष बाप चालू तसोच आमचो एक मित्र सोशल मिडियाचो कमलाकर आनी म्हाजो मित्र खरेंच हेचे सगळ्यांचे हांव कौतुक करता. आनी म्हाका सगळ्यांत ती नोटबूक पळोवन म्हाज्या ल्हानपणाचो म्हाका उगडशे येयलो. आमी नोटबूक हाडटाले ताका आमी वही म्हणटाले आनी त्या कादेना कवर घालपाचें आसतालें. कवर घालपाचो 2-3 वर्सां कार्यक्रम आसतालो घरा कडेन. आमी जे विद्यार्थी आसताले मित्रमंडळी आसताले कोणाचें कवर बरें घालता तेचे कडून कवर आमी घालून घेताले. आमची गम आसा तितून दसयताले आनी कोण सुबक अशें आमी ते कादेर घेताले आनी शाळेक वयताले. आयज शाळा ह्या भुरग्यांक म्हाका
गेली अनेक वर्सां ही आपले देवस्थान आहा मंदिर तेका आमी सांगता की देवळ म्हणटा मंदिर म्हणटा ह्या देवळान शाळा आसली आनी ह्या शाळेत नारायण मास्तर म्हणून एक गुरुजी आसलो आनी तो एकदम कडक शिक्षित गुरुजी आसलो आमचे जे जाणटे आसले त्या जाणट्यांनी अशे हात धरून पोटाची तो पट्टी मारतालो तो टायम येयलो आज एक टिचर वा सर ल्हान भुरग्यांक मातशी जर बडी म्हणली तर तेजे आवय वयता आनी त्या सराचे जाता त्या टिचरीचे वचून कंप्लेंट करता तो आयज काल तुका मार कोण मार दिता टिचर मी हय ना म्हाका सर टिटी म्हणटा सर असो टायम घेना आनी हो म्हाजो मित्र आसा देवी शांतादुर्गा तेका अशी इच्छाच्या मनात निर्माण जावची आणि असो फुडल्या वर्सां पिढी हांवें कार्यक्रम करतो हे तुमच्या सगळ्यांच्या वतीन हांव मागता देव बरें करूं म्हणटा देव बरें करूं सर. आता आमचे अनेक चीफ गेस्ट आयिल्ले आसा श्री प्रसाद शिरोडकर सर जे पंच जावन आसा सो तेंचे कडेन मागता की तेंचे आप इगो करता स्वागत करपाक हांव मागता सागर लवंदे तेंच्यांनी बुके दिवन तांकां स्वागत करचें. सर तुमचे 2 मिनिट. गुड आफ्टरनून. श्री शांतादुर्गेक नमन करून तशेंच श्री बाबळेश्वराकूय नमन करता. आयज हो प्रोग्राम हांगा घडयला सागर लवंदेन तशेंच आमचे दाबोलकर यांनी हे नोटबुक डिस्ट्रिब्युशन हे फर्स्ट टायम म्हाका दिसता कळंगुटान जाता अशें की फ्री नोटबुक डिस्ट्रिब्युशन. इट इज अ व्हेरी गुड इनिशिएटीव आनी सगळ्यांनी तेजे व्हडल्यान ताळयो मारून अभिनंदन करचें. तुमकां ह्या प्रोग्रामाक एक बरो प्रतिसादूय मेळ्ळो आसा. भरपूर भुरगीं येयल्लीं आसा हांगा जे तेणी चिंतलां की नोटबुक्स दिवपाची खरीच तेची एक बरो विचार आनी तेचो तुमी सगळ्यांनी आस्वाद घेवचो आनी हे नोटबुक्स तुमी व्हरतात तितून तुमचे शिकपूय बरें जावचें. फोकस आसचो स्टडीचेर सगळ्यांचो. थँक्यू. देव बरें करूं सर. आता हांव मागता आजचे आमचे प्रमुख पावणे चीफ गेस्ट श्री राजेश वैकुंठ दाबोलकर सरांक त्यांच्यानी आपले मनोगत व्यक्त करचे. नमस्कार. शांतादुर्गाक नमन करून तशें व्यासपीठार आमचे बसयल्ले मित्र सागर लवंदे आमचे पंचायत सदस्य आमचे देवस्थानचे अध्यक्ष म्हाजो मित्र चानो सगळ्याक चिरतरुण म्हणटा आमचो राजेंद्र करणगांवकर आमचो उबरस्कर. चडांत चड पयलें देव बरें करूं म्हणटा की हांव सागर लवंदे हो कार्यक्रम आयोजीत केल्या बद्दल. गेली 10 वर्सां हांव गोंयच्या कानाकोपऱ्यान वचून गरजू विद्यार्थ्यांक मदत करपाचो प्रयत्न करता. हेचे उद्देश एकूच आमच्या भाऊसाहेब आंबेडकरान ज्या गोंयाचें भाग्य विधाता म्हणटा तेणी एक सुरवातीक योजना काडलेली. गांव तितले शाळा आमी शिकयतो तिके. हेचो अर्थ कितें जो पर्यंत तुमचें शिक्षण पूर्ण जावचें ना तो पर्यंत तुमची आनी तुमच्या गोंयची उदरगत जावची ना. तुम्ही शिकातूच जाल्यार बऱ्या मार्गाक लागतले. पयलीं शिक्षक तुमची घरांत तुमची आवय तेच्या नंतर टिचर. शिक्षण म्हटलें की कोण मदत करपाक फुडें सरना. व्यवस्थित बाकीचे कसले प्रोग्राम जाले की सरळ रस्ते मदत करता पण 4 बुकां आनी 4 पेनां दिवची म्हटल्यार कोणी हात वयर काडटा. कित्याक तांकां दिसता कित्याक दिवंक जाय हांकां. पण एक तुमकां सांगता जो पर्यंत तुमचें शिक्षण पूर्ण जावचें ना तो पर्यंत तुमचें आयुष्य पूर्ण जावचें. लक्षांत दवरा. मोबायला पासून पयस रावा. मोबायल तुमकां 99% वायट मार्गाकडे व्हरता. फक्त 1% तुका ज्ञान गावतलें. बरोवपाक सुरवात करा. हँडरायटिंग सुदारतलें तुमचें. वाचन करा. वाचन केल्या उपरांत सरभोंवतणी कितें तुमकां गावता न्हू तें ज्ञान गावतलें. त्या ज्ञानाचो वेवस्थीत उपयोग करा. जेन्ना म्हाका सागरान सांगलें आपूण कळंगूट एक कार्यक्रम आयोजीत करता म्हाका मनांतल्यान बरें दिसलें. असो इनिशिएटीव घेवपी कोण तरी फुडें सरलो आनी त्या निमतान हांव कळंगुटान पावलो. तसो कळंगुटान म्हजें जवळ 30-35 वर्सां नातें आसा. हांव जेन्ना धरून पडटा रिपोर्टींग करतालो पळय
तेन्ना राजिना कडेन बसतालो ही कालची पयची खबर ना जो कळंगूट भाग जगाच्या नकाशा झोपतालो चौगमाच्या टायमार तो आयज कळंगूट भाग उरलेलो ना आयज कार्यक्रमाची सुरवात करता आसतना म्हाका एक नवीन हे पद्दत पळोवपाक गावली जे आमी पळय एका झाडाक उदक घालून हेजो अर्थ कितें हे आमी जिवीत दवरपाक जाय आयज जे सराउंडिंग आमच्या कॉन्क्रीटचे जंगल बिल्डिंग्यो हे उबारलेले आसा हेजो अर्थ आमी विनाशा कडेन वयता जाता ती केवड करा आयज कोस्टल बेल्ट आमच्या हातीन उरलेलो ना पळय कशी वाट लागलेली आसा सगळ्यांनी भायल्यान कॅप्चर केल्ले आसा तेका लागून हांव एकूच उद्देश आसा तुमकां शिक्षणात प्रयत्न करपाचो ज्या वटेन तुमी ही जी घडणूक तुमच्या जे CRZ म्हण झाडाचे डोंगराचे डोंगरे हे तुमी वाटोवपाक फुडें सरपाक जाव आणि असोच एक राजेश दाभोळकर कलांगुटान तयार जावचो जो विद्यार्थी वाट्याक स्पेशली बरो आसचो ही तुमकां शेवटची म्हाजे कडेन ती मागणी आसा देव बरें करूं देव बरें करूं आता हांव मागता कमलाकांत बरस्कर सरा कडेन त्यांचेर आपली 2 उतरां घेता नमस्कार सगळ्यांक गुड आफ्टरनून आज तुका खबर आसा आफ्टर सोशल वर्कर राजेश दाभोळकर यांनी हांगासर हो बुक डिस्ट्रिब्युशन कार्यक्रम आयोजीत केला आणि त्याच्या सांगातील आमचे सागर वार्ता मिडिया एडिटर ते हांगा सगळे बसलेले मान्यवर एक हांव सांगूंक सोदता की आज जे राजेश दाभोळकरान आपले जग सादर केला गेली 10 वर्सां तो एक कामो करता 10 वर्सां कोणाकूय सगळ्या इस्कॉलांनी कोण मागता ताका फुकट दिवप तेंची सेवा करप हे कोणाकूय शक्य जायना अशें आसता की कोणाक तरी एक दिवपाची एक वाणी आसता दिवपाचो एक हात दिल्लो आसता देवान तो हात देवान तांकां दिल्लो आसा त्या प्रमाणे ते सतत जेन्ना तेची सेवा करता बरेच कडेन अशें जाता की आमचो दाभोळकर इतके पयशे खर्च करता शिक्षणाक लागून त्या शिक्षणाचे चीज जावची ह्या तरेन तो वागता पूण कांय लोक अशें कांय उलयतात की हे इतले कित्याक काम करता कितें आसा तेचो हेतू अशें आसता पूण आमी आतां तेच्या फाटल्यान कितलींच वर्सां जालीं भोंवता तेच्या वांगडा काम करता हांव एक पत्रकार नवे एक पत्रकार गेली कित्येक वर्सां पत्रकारितेची सेवा केल्या आनी तो आतां एका फिल्डान गेला आपलो धंदो सांबाळटा आनी त्या धंदो सांबाळल्यार ताका टायम मेळना की बाकीचें काम करप तरी आसतना प्रत्येक मनशाच्या जिवनात प्रत्येक मनशाच्या हितून वचून तो आपली सेवा करता आयज तो तुमकां कसो दिसता एकदम सादो सरळ दिसता काय ना एकदम सादो दिसता पूण तेची एक क्रिया आसा तर आज तुका ताजो रावन तुजे कडेन आसोन उलोवंक तुका जाय जाय तें दिता तितलेंच तो तुजे कडेन घेता कितें घेता म्हणजे जाल्यार पुस्तकां तुमकां भुरग्यांक दिता त्या पुस्तकांतून तुमी ज्ञान घेवचें बरे मार्क घेवचे बरे पास जावचे आनी आपल्या देशाचे गोंयाचें नांव आनी स्वताचें नांव वयर काडचें अशी तेची इच्छा तेका लागून हांव तेंच्या ह्या कार्याक शुभेच्छा दिता आणि त्यांनी असेच काम करते अशीच सेवा करते जनतेची इतके सांगता आणि माझे शब्द करता धन्यवाद आता कार्यक्रमाची सुरुवात जाता पुस्तकां वाचपाची सुरुवात जाता हांव मागता स्टँडर्ड 10 स्टँडर्डची भुरगीं एक लायन करची आनी रेडी रावची 10 स्टँडर्ड standard please
standard. Start. आता श्री राजेश सरांकडे त्यांच्याने पुस्तक वाटप करते. Standard students. Wait. I request all the 10th standard students to kindly wait back for a group photograph. सगळ्यांनी ग्रुप फोटो कंप्लीट राहते. Standard students, anyone left? आणि कोणाचं 10th standard? Please adjust करा for group photo. Next is 9th standard students. Please be in line. 9th standard. 9th standard students. Next in the line, please.
9th standard students, आम्हाला श्री राजेश सराकडे की त्यांच्यानी पुस्तक वाटप करचे. आणि कोण उरल्या 9th standard students? Ninth standard students, anyone? सगळ्यांनी ग्रुप फोटो खातीर रावचे. Next is 8th standard students. Please line up. 8th standard. 8th standard students, and please make a line. Only 8th standard. Anybody else for 8th standard?
students to kindly wait back for a group photograph. Last एक group photo खाती सगळ्यांनी रावचे. Okay, now I call out 7th standard students. 7th standard students, please line up. Seventh standard students, please line up and wait. Seventh standard students. Seventh standard students, please start collecting your notebooks. Anybody else for 7th standard? Everyone please be seated for a group photograph. सगळ्यांक विनंती आसा सगळ्यांनी रावचे for a group photograph. सगळे स्टुडंट्सांक विनंती आसा की तेंच्यांनी बसून रावचे वयचे न्ही खंय for a group photograph. Please be seated. Everyone. 7th standard students, anyone left? 7th standard. Okay, next we have 6th standard students. Please line up. 6th standard. 6th standard students, line up and wait. Line up and wait until called.
Please be ready. Sixth standard students, start collecting your notebooks. One by one, please. And wait back for a group photograph. I request all the students to kindly be seated for a group photograph at the end. Sixth standard students, anyone? Sixth standard students, please join the line. Sixth standard students आणि कोण उरल्या? Okay. Next, fifth standard students, please line up and wait. Fifth standard. Fifth standard students, please line up. Fifth, please make way for them. Fifth standard students, start collecting your notebooks one by one.
4th स्टँडर्डचे भुरग्यांनी लाईन करचे. चवथेच्या भुरग्यांनी आता 4th स्टँडर्डच्या भुरग्यांनी लायनीन फुडें येवचें.
standard only. नहीं और सेकंड स्टैंडर्ड युवराज विराट नहीं लिया सेकंड स्टैंडर्ड करते Second standard. Second standard, please start collecting your books. Second standard, one by one, please come up. Second standard. Second standard, anyone? Second standard. Then next we have first standard. Please line up. First standard. First standard students. आणि कोण उरल्या? फर्स्ट स्टँडर्ड, सेकंड स्टँडर्ड.
सगळ्यांनी बसून रावचे फॉर अ ग्रुप फोटोग्राफ. आनी कोण उरल्या मिस जाले तांकां एनी स्टँडर्ड 10th स्टँडर्ड 9th स्टँडर्ड इवन त्यांचे पेरेंट्स कोण आयल्या त्यांच्यानी कलेक्ट करचे. आनी कोण उरले 10th स्टँडर्ड 9th स्टँडर्ड 8th स्टँडर्ड सगळ्यांनी मुखार येवचे. Make a line. Even 7th standard, 8th standard, 6th standard. जे कोण उरल्या त्यांच्यानी कलेक्ट करू ना. त्यांचे पेरेंट्स कोण आसा त्यांच्यानी सुद्धा कलेक्ट केले आता. कोणाक मिस जाल्लेले आसा 10th standard सगळ्यांना वयर येवचे. 10th standard, 9th standard, 8th, 7th, 6th, 5th, 4th, 3rd. ओके सगळ्यांना वयर यात भुरगीं. अलॉंग विथ द पेरेंट्स. कोण पेरेंट्स आसा त्यांच्यानी सुद्धा वयर येवचे. ज्यांच्यानी कोणे कलेक्ट करू ना त्यांच्यानी वयर येवचे स्टेजीर. इवन पेरेंट्स आर अलाउड. I request parents of the students as well as the students kindly come on the stage and collect your notebooks. ज्यांच्यानी कलेक्ट करू ना त्यांच्यानी प्लीज कलेक्ट करचे.